सर कालच्या दिसा मंडूर ग्रामसभा जाली आनी खुबशे इश्यू हायलायट जाले. तितून एक इश्यू आहा तो कोकण रेल्वे स्टेशन न्यूरा येता तो. ताजेर तुमचें म्हणणें कितें आहा? आमकां एक ग्रामसभेक एक प्रपोजल येयल्लो फ्रॉम प्रोफेसर रामराव वाघ. तेणें प्रपोजल घातलेलें कितें आमी ग्रामसभेक एक रेजोल्युशन घेवपाचें की आमी जी नेवरा प्रपोज जाल्या, जी रेल्वे स्टेशन प्रपोज जालां तेका आमी ओपोज करपाचो म्हणून लोकांनी. सो आमी सगळे लोकां कडेन डिस्कस केलें तें, तेणें एक्सप्लेनूय केलें सगळ्या लोकांक. कितें आसा, आमकां एक 5 ते 6 किलोमिटर अंतराचेर करमय रेल्वे स्टेशन आसा आनी हांगा एक रेल्वे स्टेशन हाडपाचें म्हटल्यार एक अजापूत गजाल अशी, कित्याक इतले लागीं केन्ना रेल्वे स्टेशन जायना. तें कित्याक जाता, कशें जाता तें म्हाकाय खबर ना. आमचो आमदार आसा पळय विरेश बोरकर आसा, तेणें हेजेर विधानसभेन तेजो स्टेटमेंट दिल्लो आसा, तेणें तेका ओपोज केल्लें आसा. सो आमी सगळे ग्रामसभेक लोकांनी युनॅनिमसली सगळे एक जावन एक डिसिजन घेतला की आमी जें आमचें ऑब्जेक्शन आसा तें आमी सगळे डिपार्टमेंटाक धाडटले, कोंकण रेल्वे धाडटले, CMाक धाडटले. सगळे जे कोण हे आसा आमचे रिस्पॉन्सिबल आसा तांकां सगळ्यांक हें रेजोल्युशन आमी धाडपाचें आसा. सगळे गांवांनी सारको एकमतान सगळ्यांक डिसिजन घेतलां की आमकां हें रेल्वे स्टेशन नाका. कित्याक लागून सांग, तें प्रपोज जाल्लें तें खाजन लँड आसा आनी तुमकां खबर आसतली आमचो आमदार विरेश बोरकर आसा, तो शेती परतून करपाक लागून तो प्रयत्न करीत आसा. तेगेले हें चालूच आसा, तेगेले प्रयत्न चालूच आसा. तशेंच जे प्रपोजल घातला रामरावाक, तेजे तुमी पळयता आसतले तेगे स्टेटमेंट येत आसता की तांकां शेती आमची जाल्ली जाय, रामरावाक जाल्ली जाय, विरेश बोरकाराक जाल्ली, सगळ्या लोकांक जाल्ली जाय शेती. आमदाराचो फार्मर कनेक्ट म्हणून प्रोग्राम तेगे चालूच आसा. सो ते हितून तुमी जर ते खाजन लँडात जर हें घातलें, रेल्वे स्टेशन घातलें, आमची शेती आसा ती जी जावपाची आसा ती आनीक पाड पडटली. तशेंच तुमी तें रुंदीकरण करतले तेगेलें आनी जे आमचे लागींच आमचो गांव आसा, आमचो दोंगरे गांव आसा, तुमी म्हणटले ते नेवरे जाता तुमकां दोंगरेकारांक कित्याक पडना, पूण तो जो वयतलो तो दोंगरे वयल्यानूच वयतलो, ट्रॅक वयतलो. सो आमची जी घरां आसा सायडीन तिवूय इफेक्ट जावपाक शकता, लोकांक त्रास जावपाक शकता. सो लोकांनी सगळ्यांनी मेळोन हो एक डिसिजन घेतला की आमी जी रेल्वे स्टेशन येवपाचें आसा ताका आमी ओपोज करतले. जे कारणान आमची जी शेतां जी आमी रोवपाक शकतात मुखार प्रयत्न चालू आसा, ती शेतां वाचवतलीं आनी आमकां बरें गोंयचें हें बरें जावपाक आमकां हें करतलें, हेल्प जातलें. सो आमी हेका ओपोज केला. आनी सेपरेट म्हटल्यार जी आमी पंचायत बॉडी मिटींग जाल्ली तेन्नाय आमी डिसिजन घेतलेलें की आमी पंचायत बॉडींच्यान एक रेजोल्युशन घेतलें आनी आमचें हें ऑब्जेक्शन आमी घालतले म्हणून.